सांत आंद्रे आनी सांताक्रुजाच्या लोकांनी एकठांय येवन पीडीए आड आवाज काडला. ह्या संदर्भात 6 एप्रिलाक आझाद मैदानाचेर पीडीए पिडीत शांततायेन धरणे करपाचे आसात. आरडीएक्स खातीर सांताक्रुजच्यान विलियम रॉड्रिग्स. आमकां सपोर्ट करपाक तयार आसा. तुमी जाणा पीडीए जायते पीडीए फॉर्म केले थ्रू आउट गोवा. सो आतां गोंयचे आमकां फूल आमकां सपोर्ट खूब मेवता. ताका लागून आमी डिसायड केला आमचो ग्रुप रिनेम करपाक गोंयकार्स एगेन्स्ट पीडीए. गोंयकार्स एगेन्स्ट पीडीए आमी हो ग्रुप रिनेम केला आनी लोकांनी म्हाका विचारलें तूं कन्व्हिनर जाता काय म्हणून. हांव एग्री जालो. तर गोंयकार्स एगेन्स्ट पीडीए कन्व्हिनर म्हाका केला. तशेंच सेक्रेटरी रामा काणकोणकर आनी आयज ना आनी बाब पिटर गोन्साल्वीस ट्रेजरर. आनी गांव गांवांनी आमी एक रेप्रेझेंटेटिव्ह काडला जे ते आपणाचे ओन मिटींग थारायतले आनी लोकांक हाडटले. आमी 6 आमचो प्रोटेस्ट व्हरतले म्हणून आझाद मैदानाचेर. हे जाणा आसूनय ताणें हो 4 मेंबर कमिटी तयार केला आनी आमकां दिसता की हे फक्त डिले टॅक्टिक्स. आमचे 1 point agenda is to denotify PDA. तर ह्या कारणाक लागून जे भाशेन आमकां अशें दिसलें की आश्वासनां दिवन कांयच जायना, आमकां कॉन्क्रीट एश्युरन्स दिवंक जाय आनी कॉन्क्रीट एश्युरन्स आयज पासून येवंक ना म्हणून आमी हो 6 आमचो प्लॅन्ड पळय 6 एप्रिल मोर्चा तो आमी फुडें व्हरता. पिसफुली सगळ्यांचे कॉपरेशन घेवन आमी आझाद मैदानाचेर.